देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक भुमी निराकार रिती आनी अंधकारांत बुडून आसली. पूण देवाचो आत्मो थंयसर उदका वयर वाळून आसलो म्हूण आसा. पूण देवाच्या आत्म्यान थंयसर उसवाड जावं दी म्हणलें उतर भुमी थंय हाडटा आसतना थंयसर उसवाड जालो. अंधकार दावलो थंय रिती आसली भुमी थंयसर भरती जाली आनी निराकार आसली भुमी थंयसर आकाराक आयली. आज आमच्या जिवितांतय आकार येवचे जाल्यार देवाच्या आत्म्याची गरज आसा आनी देवाच्या आत्म्या मुखांतर येवचें ती उतरां सताची उतरां गरज आसात. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमचो भावार्थ दंडण नाशें हें सकड हांवें तुमकां सांगलां. हांवें तुमकां एक मजतदार दिला आनी तो जावन आसा पवित्रत्व आनी ह्या पवित्रत्म्या मुखांतर आमची जिणी बदलता. आमचे थंय भावार्थ येवचो जेजू क्रिस्ताच्या उतरा वरवीं मात्र आनी ही उतरां हाडसो तें सत आमकां शिकोवन दिवचो पवित्र आत्मो जावन आसा आनी तो पवित्र आत्मो आमच्या भितर आसतना खंडीत आमी जेजूक साक्ष जाता. आज न्हीद जावन आमी परिक्षा करून पळोवया आमच्या भितर भावार्थ आसा गी. आमी कितले पटी भावार्थान दंडळटा. आज आमी जेजूक साक्ष जाल्या आमगे आमी साक्ष सांगता हात गुण जालो पाय गुण जालो म्हणटा. पूण न्हीद जावन साक्षीचें जिवीत शिसांनी कशें ते जियेले तें जिवीत आमचें जालां गी. जेजूच्या उतरा खातीर देवाची आज्ञा पाळच्यांत आमी प्रथम जाल्या गी. परिक्षा करून पळोवया. आज आमचो भावार्थ दंडलून आसा. देव आसा गी म्हणलें सवाल आमच्या भितर येवन आसा. आमी सकड रिती रिवाज्यो पाळना आसा पूण आमकां देव आसा गी जेजू क्रिस्त म्हजे पासत मेला म्हणलें पातयेवंक आमकां साध्य जातेत ना. कित्याक खरी सुवार्ता आमचे तावन लिपून गेल्या. खरी सुवार्ता मेळना नाशें थंयसर आमचे भितर अंधकार भरला. आमी रिती जावन आसा आमचे ते निराकारपण आसा. आमचे भितर पाताक आसा म्हणलेंच आमकां गुत्तू ना. आमी पातकांतावन धुवन काडलेली मनशां म्हण आमी चिंतून आसा पूण आमच्या भितर जर तर पाताक धुयचे जाल्यार खंडीत जावन ही खरी सुवार्ता हांवें आयकाचें. खरी सुवार्ता आयकून जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून हांवें पातकाक पाठ केल्ल्या वेळार मात्र हो मजतदार म्हाका देव दिता आनी हो मजतदार आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. जेजू क्रिस्ताचे साक्ष जावंक आमकां प्रेरण करता आनी त्या उतरा प्रकार जियोंक आमकां तो बळ दिता आनी आमचो भावार्थ सडाशें करता. शिसांक तें साध्य जालें. आज आमकांय जेजू क्रिस्तान मिंचून काडलां. पवित्र स्नाना मुखांतर आमी तें मानून घेतलां वय पूण खरी सुवार्ता तुवें आयकल्या गी. खरी सुवार्ता जेजू खातीर तुजें जिवीत तुवें ओपून दिलां गी. जर तर दिवंक ना जाल्यार तुजें थंय तो पवित्रत्व ना म्हणून अर्थ. पवित्रत्व आसल्याक मात्र ताचें जिवीत जेजू खातीर ओपून दिवंक जाता आनी आम्हा सर्वांकी तेंच आपोवणें आज जेजू क्रिस्त दिता. तुमी म्हज्यो साक्षो जायचे. आनी जर तर जेजू खातीर रावता आसतना तुका कश्ट दगदणी येताच आनी तुका थंयसर जीव मारचे संदर्भ येवंक पुरो आनी देवाक हांवें बली भेटयला म्हणून तो संतोश पावोंक पुरो. कित्याक तो म्हाका जाणा. तो म्हाका नेना. ताका म्हज्या विशयान कळीत ना. पूण तुका कळीत आसा म्हज्या विशयांत. तूं संतोष पाव म्हणटा. आज तसलें धैर्य आमकां दिवचो पवित्रत्व जावन आसा आनी हो पवित्रत्व तुजे भितर आसा की परिक्षा करून पळय. आमेन.